बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्परा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. कीर्तन 30 दुसरी वळ. Psalm 30:2. I called out to my Lord and he healed me. होय, भोव पवित्र सक्रामेंतांत हाताचो समी जेजू, म्हाका तुका बरें करूंक आशेता, म्हाका तुका रुपांतर करूंक आशेता, तुज्या हर एका गरजांनी पावोवंक तो आशेता. तर समियाक व्हडा मोगान आनी भक्तीपणान आमी स्वागत करया. गावया आमी आराधनाचें गीत. आराधन स्तुती हांव करतां तुका. सर्गींच्या देवापा, समिया जेजू आनी पवित्र आत्म्या. गीत नंबर A28, A20:8, पेज नंबर 33, पान नंबर 30:3. आराधन स्तुती हांव करता तुका. सर्गीच्या बापा आमच्या रसदारा, तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां तुका. सगळ्या काळजान मना आत्म्यान गायता. जीव दिवच्या आत्म्या जीवी जावन ये. अंधकार नाश करून उजवाड जावन ये. थंय दिवच्या आत्म्या भिरांत पयस तुका. संतोषान गायता कृपेन आमकां बर. जय मनान द्वेष आसा भोगसूंक शीक. पातकाच्या ओडण्याचो उजो थांब. उजाच्यो जिवो आज आमचेर पाट. खोटे बांदपाक सगळे आमचे तुट. काळजाच्या गोंड्या, म्हज्या काळजाच्या राया, म्हज्या सांगवाजोरा, म्हज्या समिया, म्हज्या सोडवणदारा,
हालेलुया. पो मोगाच्यान तुमकां हरी एकल्यांक हांव बरो व्हरतो कुरपेचो दीस हांव मागतां. आज सांत बार्नाबास आपोस्तलाचें फेस्त. ह्या फेस्ताची शुभाशय. तशेंच बार्नाबास भोव बरो व्यक्ती जावन आसलो, पवित्र आत्म्यान भरलेलो आनी व्हडा उमेदीन बरोवन तो सुवार्ता परगट करतलो. आपलें म्हणलें सर्वस्व देवाच्या राज्या खातीर समर्पण दिल्या ह्या महान सांताच्या फेस्ता दिसा मोगाच्यानो आमी बरे व्यक्ती जावंक आमी प्रयत्न करया. जेजूचें हाजीरपण आमकां बरे व्यक्ती करता, आमचें भक्तीपण आमचो भावार्थ वाडयता आनी आमी देवाच्या राज्या खातीर व्हडा उमेदीन बार्नासा बरी आमी वावरता. तर मोगाच्यानो पवित्र पुस्तक आमी उक्तें करया. थंयसर किर्तनाचो बूक आमी काडया. प्लीज टेक साम 30 म्हज्या उपरांत तुमी संगीत. सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करता, हांव तुजी स्तुती करता, कित्याक तुवें म्हाका वयर काडलोय. म्हाका वयर काडलो. म्हज्या दुस्मनाक म्हजे विशीं संतोष भोगूंक तुवें दिवंक नाय. तुवें दिवं नाय. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, आमच्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय, वयर काडलो. फोंडान देंवतल्या मदलो काडून म्हाका नवो जीव दिलोय. जीव दिलो. सर्वेस्पराच्या भक्तानो ताच्या मानाक गितां गाया, ताच्या पवित्र नावाची स्तुती करा. तुका सर्वेस्परा हांवें उलो मारलो, म्हज्या देवाची हांवें दया मागली. हांव मेलो जाल्यार, हांव फोंडांत देवलो जाल्यार तुका कितें फायदो. धुळीच्यान तुजी स्तुती करूंक जायत गी, तुजें विस्वासपण परगट करूंक जायत गी. सर्वेस्परा म्हाका आयक, म्हजी काकूत कर. सर्वेस्परा म्हाका पाव, म्हजो वेळ आप तुवें नाशांत बदलिलाय. म्हजें गोणये वस्तूर काडलाय आनी आनंदान म्हाका नेसयलाय. देखून म्हजें काळीज निरंतरी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, सासणाक हांव तुका अर्गां दिता. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्यानो किर्तनाकारा बरी आमी सर्वेस्परा थंय संतोश या, ताका गितां गावून ताका अर्गां आनी होकलाप दिवया. आमच्या कांताराच्या बुकांत B20 पेज नंबर 45, B20 हिम नंबर B20 पेज नंबर 45 40 आनी 5. देवा बापा जेजू समया पवित्र आत्म्या त्री एक देवाक महिमा आमी दिवया. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्री एक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्री एक देवाक महिमा. व्हडा संतोषान वर्त्या दळबारा, व्हडा संतोषान वर्त्या दळबारा. देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा, देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्री एक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्री एक देवाक महिमा. सवय मेळो देवाक अर्गां आनी होकलाप दिया. सांता भक्तां सवय मेळो, आयच्या सांता बार्नाबासा सवय मेळो देवाक अर्गां आनी होकलाप दिया. व्हडा उमेदीन आयचो दीस देवाक आमी समर्पण दिवया. मोगामाई पासान खऱ्या भावार्था, मोगामाई पासान खऱ्या भावार्था. जेजू सम्या खोगळी कुसन करिया महिमा, जेजू सम्या खोगळी कुसन करिया महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्री एक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्री एक देवाक महिमा. कितल्या अपुरबायेच्या संगीता सांगत, कितल्या अपुरबायेचो गायन आसा आमी सांगता मेळया. व्हडा ताळ्यान देवाक अर्गां आनी होकलाप दिवया.
मधुर संगीतान रंगीत गायना, मधुर संगीतान रंगीत गायना, पवित्रात्म्या करसून आम्ही देव्या महिमा, पवित्रात्म्या करसून आम्ही देव्या महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. होसाना. पवित्र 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 दळपराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराच्या नावी येता ताका जय जय. ऊन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्परा सर पदवेदारा सर सत्यवंता आमकां गुण करतल्या दैवीक वैसा आमकां जैत लाभयतल्या यहोवा निस्सी जैत वोन देवा आमकां यशस्वी लाभयतल्या हरी एक कृपेची जैर हरी एक बरें देणे हरी एक बरेपण आमकां निरंतरी भाव करत्या म्हज्या देवा. सर पदवेदारा सर सत्यवंता आमच्या बापा आमच्या भाऊ काळ बापा तुका जावं मान वैभव स्तुती होगळा सासनाच्या सासनाक. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आमच्या जिवितांत मोगाचे न्हू आमी होगडायलेली आशिर्वादां जोड घेवची. वी मस्ट रिस्टोर द लॉस्ट ब्लेसिंग्स. आमी परतून घेजय आमी होगडायलेली देवाची आशिर्वादां. पवित्र पुस्तक कितें सांगता. मातेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता 6व्या वस्त्रांत 30 आनी 3 वळीर. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33. सदां तुमी पयले देवाचे राज्य आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर संगती तो तुमकां दितलो. तुमी जेजूस आमकां म्हणटा हांवें आनी तुवें पयलें देवाचें राज्य सोदीचय तेन्ना जें कितें ह्या संवसारांत आमकां जाय तें सगळें देव आमकां वदकसून दितलो. म्हाका ह्या संवसारांत कितें आमकां जाय. आमकां बरी भलायकी जायची. आमच्या कुडीन कसलीय पिडा आसल्यार ती गूण जायची. रातीक बरी न्हीद पडाची. आमच्या कुडीन सवकासाय आसाचे. सगळो दीस संतोश भरीत आसाचे. आमकां रावोंक एक बरें घर जायचें. ल्हान आसतना शिकोवंक गिन्यान मोत ती जाणवाय उडासाचें सकत जायचें. आमी परवच्या परिक्षेनी आमी पास जायचे उत्तीर्ण जायचे यशस्वी जायचे. आमी आशिल्ल्या जाग्याक वचचे. आमी आशिल्लें खावंक जेवंक आनी न्हेसोवंक पांघरोवंक आनी वापरूंक आमकां जायचें. वेळार एक बरें काम जायचें. कामाच्या जाग्यार बरो सांबाळ आसाचें. जाय तितले आर्थीक आशिर्वाद पयशे धन दिरवे आमकां जायचे. सांगाताच आमच्या जिवितांत व्यापार वैवाट केल्यार तातूंत आमकां लाभ मुनाफो जायचे. कृशी केल्यार बरें बेळें जायचें. कुटुंबा जिवीत जियोंक येता आसतना बरो जिविताचो सांगातीन आमकां मेळ्ळा जाय. बरें कुटुंबाचे सांदे भुरगीं बाळां नातरां सुनो जावंय या आमच्या कुटुंबाचे सांदे सेसामारची आमकां जायचें. आमचो समुदाय बरो जायचो. हेंसनिंगे मोगाच्यान आमचें मागणें हें सगळें देव आमकां दिवंक आशेता. पूण मोगाचे न्हू देव आमकां एक वर्ती जाणवाय लौकीक आनी दैवीक जाणवाय दिता. म्हाका उगडास येता म्हज्या सांगाता शिकलोलो एक पाद्र्याक केदाळ ही एक सांगणी तो सांगतालो. डू नॉट पुट द हॉर्स बिफोर द कार्ट. हे दीस घोड्यांक गाडयेक बांदता आसतना घोड्यांक गाडयेच्या फाटल्यान बांदिनाका. गाडी मुखार घाली नाका. पयलें घोडे बांद उपरांत घोड्यांक ती गाडी बांद. घोडे ती गाडी वण व्हरतले. म्हणजे जर तर गाडी पयलें बांदली आनी फाटल्यान घोड्या बांदले ते घोड्यान लोटीचे आनी ती गाडी मुखार वचा. त्याच परी आमी आमच्या जिवितांत जे कितें आमकां जाय जाय लौकीक आशिर्वादां आमी देवा लागीं येता आसतना ती लौकीक आशिर्वादां पयलीं आमी मागलीं. पूण देवा लागीं संबंद दवरना आनी देवा थंय एकवटान आमी जियोना तर आमी मागलेलें आमकां मेळना. वा लौकीक थरान आमी जोण घेतल्यार तातूंत आमकां दोदोसकाय आनी संतोश आसना. आमकां एक बरो दाखलो आसा आमच्या जाकेवाचो. लोकाच्या वांजेलांत आमी वाचता 19व्या वस्त्रांत थंयसर जाकेव म्हणलो एक दुडवादी एक मनीस आसलो.
तुमी चिंता म्हाका दुडू आदीक मनीस म्हळ्यार ताच्या जिवितांत सगळें ताणें जोडलां. बरें काम ताका सुखाकार असो मुखेली. ही इज अ चीफ टॅक्स कलेक्टर. इनकम टॅक्सांत म्हाका कोणी एक जनरल मॅनेजर या हाय लेवल पोजिशन ताका आसल्यार कितलो पयसो ताणें करियेत. सांबाळा आनी गिंबाळा ताका सांबाळी मेळटा, सर्तीकी जाय तितले पयशे मेळटात. व्हडलें घर आसलें, जायतलें इन्वेस्टमेंट आसलें, बायल आसली, भुरगीं आसलीं, कुटुंबादारां आसलीं, जायते वळखीचे आसले. पूण लोक सगळो ताका म्हणटालो एक सुखाकार तो पातकी. ताणें भ्रश्टाचारान, मोस करन, दोगो दिवन, सर्तीक वसूल करन, हेरांक कश्टून ताणें पयशे जोडल्यात म्हणून सकट लोक ताका कांटाळटलो. थोडे जाण उक्त्यान सांगतले, थोडे जाण फाटल्यान म्हणटाले तो एक महापातकी, इगर्जी वचना, मिसाक वचना, मागणें करिना, देवबिरांतीचो व्यक्ती न्ही म्हणून. पूण ताच्या काळजांत ताका आसच ती उमेद, ती एक अत्रेक देवाक मेळाजे, देवा तें पवित्र जिणी जियेजे हेरां कोणाकी समजनातलें. देखून तो सोम्या जेजूक मेळोंक आशिल्लो. तेन्ना म्हाका उडास येता, हांव ल्हान आसतना म्हजो भाव परगांव गेलो. गांवांत हांव तो परगांव वेता आसतना गांवांत रचीर आयिल्लो. म्हाका ताका पावंक वेता आसतना त्या दाळा बसां आसली, बसां लागीं पावंक वेता आसतना म्हाका इतलें दूख आयलें. अशें की म्हजो भाव आतां म्हाका मेळनाच म्हणल्या बरी. हांव जायतो रडलो. त्या दाळा म्हज्या भावाक हांव परतून पळयता म्हणून. म्हजो भाव बॉम्बे गेलो. बॉम्बे तावन दोहा काटार गेलो. तो उपरांत 2 वर्सां उपरांत आयलो. तो 2 वर्सां उपरांत येता म्हण कळटच आमी ताका मुखार गेल्या. आनी मुखार वयता आसतना कितलो एक अत्रेक म्हाका मेळाजे ताका वेगी म्हणून. आनी तो येता पर्यंत बस वेळ जाले बॉम्बे तावन येवचें राखून रावल्या. आतां हें उडास आसा म्हाका. पावस आयलो आनी थंयसर राखता आसतना सगळ्यां पुरो जालें, पूण म्हाका पुरो जावना. म्हज्या भावाक पळोवन सत्रेक तो बसा जावन देवलोस धांवून आयलो, पटलून धर लागलो. कितलो संतोश म्हाका. हांवें ताका पटलून धरलो. वाव, म्हज्या दोळ्यांनी दुखां आयलीं, संतोशाची पयलीं दुखाची. ताका जायत्या दिसा उपरांत पळोवचें. ताणें म्हाका पटलून धरलें, म्हाका उखलून धरलें आनी घरा व्हेलें. म्हाका आनीक उडास आसा. जाकेव देवाक पळोवंक आशिल्लो तसल्या एका अत्रेकान. आनी तो धांवून वचून रुमडीच्या रुखार सोडलो. पूण तेणेच्यान जेजून ताका म्हळें, जाकेवा तूं सकला देव, म्हाका तुज्या घरा वचोंक आसा, म्हाका तुज्या घरा येवंक आसा. थंडी जावन ताच्या जाकेवाच्या काळजांत आसलें म्हणना, हांवें समी जेजूक सांगासे म्हजें दूख, म्हजी खंत, बेजाराय, आस्त बदी सगळें आसा. म्हाका शांती ना, समाधान ना, हें सगळें दी. पूण म्हाका जाकेवानी हें कितेंच सांगूंक जालें ना. कित्याक जेजून ताका आपणाच्या घरा आपयलें. आनी तक्षण जाकेव सकला देवलो. जाकेवाच्या घरा जेजूस जाकेवाक आपयता पळया. आनी जाकेव तक्षण स्पंदन करता, ताका ताच्या उल्या पाळो दिता आनी घरा येता. देखून ताच्या घरा गेल्लेंच आमी जाणाव जाकेवान जें कितें आशिल्लें सगळें ताका मेळ्ळें. ताच्या आस्तबदीक आनी खंडीत जावन आसलें सांगाताच ताका मेळ्ळो संतोश, ताका मेळ्ळी शांती, ताका मेळ्ळी संतृप्ती, ताका मेळ्ळें ताच्या पातकांचें भक्षणें, ताका मेळ्ळें तें उदार मोहन दान धर्म करचें, ताका मेळ्ळी ती दैवीक कृपा, कोणाक अन्याय केला जाल्यार 4 वांट्यांनी फाटीं दिवचें, ताका मेळ्ळी कृपा भायल्या भुरग्यांचो मोग करन, निस्वार्थ तरान कुटुंबा खातीर आपणाक समर्पण दिवंक, आपल्या समुदायांत वावरूंक, समिया जेसूचो पाटलाव करूंक आनी पवित्र आत्म्यान भरोवंक पेंतेकोस्ताच्या दिसा. आनी उपरांत सुवार्ता परगट करून समारियांत, वय सुवार्ता परगट करून सेजारियांत सुवार्ता परगट करून थंयसर तो बेस्प जावन आपलें जिवीत देवाक ते समर्पण दिलें. उपरांत तो सांत जाकेव जालो. आज सांत जाकेव जालो. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणी, जर तर आमी देवाक आमच्या घराक येता, देव आमच्या घरा येवंक आशेता, तो आमकां आमच्या घरा फाटीं आपयता. म्हज्या काळजांत, म्हज्या मनांत, म्हज्या कुडींत, म्हज्या जिवितांत एक समर्पीत तरान ताजे लागीं संबंध दवरून ताचे तें एकवटान जिवीत गेले वेळा संवसारी सर संगती तो वताक संद दितलो. कालच्या दिसा एक कुटुंब म्हाका मेळ्ळें. ही वर्त्या निरासपणान देदेस्परपणान भरलीं थोड्या म्हयन्या पयलीं. कित्याक तांचे दुवेक विशेश फाटीन दूख सुरू जाली. ते MBBS मेडिसीन करनासलें, कॉलेज शिकोनासलें. ताका परिक्षा बरोवचे इल्ल्या दिसा पयलें विशेश पाड दूख, उठोंक जायना, बसोंक जायना, शिकोंक जायना, परिक्षा बरीच ना म्हणालें. आनी आस्पत्रेक गेल्या वेळार डाक्टरान म्हळें, ताच्या कुडींत खंय एक कालें फळ दिलां फाटीर, आनी तें फळ तक्षण ऑपरेशन करून काडीचें, ना जाल्यार आपाय आसा जिवाक, तें कॅन्सर जावंक साध्य आसा, ऑपरेशन करियाच म्हणून. एग्जाम आसा, एग्जामांत बरें ना जाल्यार फाटीं पडटा एक सेमिस्टर, आनी परिक्षा पडटा बरीचे पडटा, आनी उपरांत बरोवंक जाता की ना कळीत ना. आनी ती भियेल्लीं खावचेली. त्या वेळार दैवीक लोरेत्र मंदिराक येवन दुखांगळोर मागता आसतना त्या भुरग्या सांगता, हांवें मागलें जावन आसा. त्या स्टुडंट सांगता, त्या विद्यार्थी सांगता, देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप ते सगळो दीस रेतेरेन रावले हांगासर. ताजें शिकप आनी सगळें सोड हांगासर रेतेर करून फाटीं गेल्या उपरांत डाक्टर लागीं वचून परतून टेस्ट करतना डाक्टर म्हणालो, तें फळ आसा
पूण ते बायोप्सीक धाडया म्हण ताका तराके नवी आयडिया येयली. ते बायोप्सी धाडले आनी उपरांत ते पळयत आसतना तातूंत कॅन्सर ना कांय ना. पूण हांगासर तरी घेवन गेल्या उपरांत त्या भुरग्याक धैर्य आयलें परिक्षा बरोवंक. ते म्हणटाले हांव कांय शिकोवंक ना, हांव परिक्षा बरयना. हांवें म्हळें शिकचें गरज ना, स्वामी जेजू तुका सगळें वदक सोन दिता. जाणवाय बुदवंतकाय कितें इस्कालां या तुज्या कॉलेजींत लेक्चरां वेळार आयकलां तें सयत उडास करतालो तुज्या एग्जामा वेळार. आनी तेंच ते भुरगें आतां म्हणटा एग्जामा वेळार ताणें शिकनातलें पूण लेक्चरींग करतना क्लासींत आयकल्लें ताका उडास आयलें आनी बरें कांतारें बरयलें. ताणें चिंतलेचें की चड हाय डिस्टिंक्शनान ते पास जालें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सदां तुमी पयलें देवाचें राज्य आनी ताची खुशी ह्यो सोर संगती देव तुका वदाक सोन दितलो. जाके वतावन आमी शिकया म्हाकाचे न्हू. 7 संगती आमकां शिकोवंक मेळटा. पयलें जेजूक आमी आमच्या काळजांत तावन सोदिसय जाकेवान तें सोदलें. दुसरें कसलेय अडकळी आसल्या ताचेर जैतुरीचे त्या रुखा सयत तो सोडलो. लोक आसा तर म्हाका जेजूक मेळोंक जायना लोकांच्या जम्यातान पयस सोडलो. तिसरें जेजून ताका घरा आपयता सक्षण ताणें जेजूक आपणाच्या घरा आपण व्हेलें. मोगाच्यान आमच्या जिवितांत तक्षण जेजूक आमच्या घरा आपण व्हरया. जावं पुरो आमचें घर मेळ्ळें आसा, आमचें रूम मेळ्ळें आसा, आमचें जिवीत मेळ्ळें आसा. स्वामी जेजू मोगाचें नांव तोच म्हजें तुजें जिवीत ताच्या आमोलीक रक्तान नितळ करता. चवथें ताच्या जिवितांत संपूर्ण तरान परिवर्तन जालो. जाकेव परिवर्तन जालो. दुबळ्यांक ताणें दान धर्म केलें, वय कोणाक अन्याय केल्या 4 वाट्यांनी फाटीं दिलो, सगळां बक्षिलें. आमच्या जिवितांत मोगाच्यान मन परिवर्तन करया. पांचवें आमी उडास सोरया. स्वामी जेजू पातक्यांचो मोग करता. पातक्यांच्या घरा सयत तो येता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुज्या जिवितांत कितलेंय पातकां आसूं दी तो बगसूंक आशेता आनी तुका नव्यान रचन करूंक आशेता. तुज्या पातकां खातीर तूं लजिस्ट जायनाका, अमर्यादेन भरनाका, लज बगनाका, या भियेनाका, कावजे नाका. स्वामी जेजू कितलीं व्हडलीं पर्वतां बरीं आसलीं तुजीं पातकां जाल्यार तो धरणी समतट्ट करता. तुजीं पातकां रक्ता बरीं तांबडी आसल्यार हिमा बरीं तो धोवींग करता. आनी सवें उडास तर जाकेव संतोशान भरलो. जेजूक स्वागत करून संतोश घरा गेल्लो. संतोश त्या दिसा हांव ताचें जिवीतच संतोश जालें. जॉय ऑफ साल्वेशन सोडवणेचो संतोश म्हजो आनी तुजो जावं दी. 7वें जावन आसा वैयक्तीक तरान स्वाम्याक साक्ष दिवची. वाव जाकेव कितलो नावार्थीक मनीस, ग्रेस्त मनीस, व्हडलो एक अधिकारी शिकपी त्या गांवांत तो कन्वर्टर जालो. कितले जाण कन्वर्टर जाले, कितले जाणें परिवर्तन भोगलें ताचे कुटुंबाचे, सेसामारचे. आनी उपरांत सेजाऱ्यांत तो बिशप जालो. सेजाऱ्यांत बिशप जावन कितलेशे जाणांच्या परतवणेक कारण जालो. ताची वैयक्तीक साक्ष मोगाच्यान आमी वैयक्तीक आमच्या जिवितांत जाल्लें बरेंपण आमी हेरांक सांगया आनी सुवार्ता प्रगट करया. हे 7 संगती परतून हांव तुका सांगता. वय नितळ काळजान सोम्याक सोदू. आनी दुसरें जिवितांत कसली अडकळ आसल्यारी ताचेर जैत व्हरून सोम्याक तूं लागीं सर. आनी सोम्यान ताचो ताळो तुवें आयक कशें करता ताचो संदेश दितना तक्षण ताका प्रतिस्पंदन दी. आनी चवथें तुज्या जिवितांत संपूर्ण तरान मन परिवर्तन कर, जिणी बदलून घे. तर तुका साथ दिता तें एक बरें कुमसार जा. 5वें उडास तर स्वामी जेजू पातक्यांचो मोग करता. केदो व्हडलो पातकी जाल्यार जेजू लागीं घेवंक फाटीं सरा नाका. 6वें साल्वासांच्या संतोशान आनी आनंदान तूं भरोवन जिये. 7वें तुज्या जिवितांत तुज्या वैयक्तीक साक्ष केदाळाय सोम्याक तूं दी. बोपय सक्रामेंताचेर मोगाच्यान आमी दिश्ट घालया. सोमी तुजेर म्हजेर व्हडा मोगाची दाळ्याची दिश्ट घालता. त्या सोम्याक आमी म्हणया तुका हांव वंदिता, तुका हांव हर्शिता, तुजो हांव मोग करता. कांताराच्या बुकांत E8 पेज नंबर 112 112. तुका हांव वंदिता, तुका हांव हर्शिता, तुजो हांव मोग करता. तुका हांव वंदिता, तुका हांव हर्शिता, तुजो हांव मोग करता. तुका हांव वंदिता, तुका हांव हर्शिता, तुजो हांव मोग करता. तुजे मासग वाळो सोम्या म्हज्या कुडीच्या शिराशिरांनी. तुजे मासगत वाळो धन्या म्हज्या रक्ताच्या कणा कणांनी. म्हजे तयाशी सर पिळा शिळा
मुझे अस्कत का मुझे ऊने पो सोम्या माका तू गुण कर दोन्ही हात वयर करून सम्या उलो मार सोम्या माका तू गुण कर सोम्या माका तू गुण कर सोम्या माका तू गुण कर मोगाच्यान सम्या लागीं वैयक्तीक रितीन प्रत्येक रितीन आनी विशिश्ट रितीन म्हाका ह्याच वेळार विविध त्या सांग खातीर आमी मागया आज जो कोण जन्म दिवसाचे सून आसा तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाचे विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता निकिता रोड्रिगस कुलशेखर नोवा सिक्वेरा अल्लीपादे आल्फ्रेड रोड्रिगस मुंबई सिया क्वाड्रस प्रेसिल्ला फर्नांडीस धारवाड 8th बर्थडे अन्विका बंगेरा फळनीर देवाकर गाणी होकळाप दितात जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां अनुभव केली दैवी कलोरेत्र मंदिराद्वारीन तांच्या मागण्याक देवान उलो दिलो देखून वीणा डिसोजा मुंबई मस्करेनस केलें कुटुंब कुवेतान भोव पवित्र त्रिंदादीच्या मानाक मेळिल्ल्या सर आशिर्वादां पासत आल्फोन्स लोबो मुडिगेरे सांत आंतोनीच्या मानाक फिलोमिना डिसोजा राणीपुरा वेळार सैरीक जाली आनी वेळार काजाराचें कार्य भोव आपुरबायेन जालें वय आपुरबायेन गो पोकल आनी नवरो जीवन आसा देखून देवाकर गाणी होकलाप दिता घोवा बैला मध्ये वर्ते मनास तपासलो दैवी कलोरेत्र मंदिराक आयल्या उपरांत तो इतिहास जाला आतां माया मकान जीवन आसा देखून हर गाणी होकलाप दिता कोर्टाच्या केसींत तांकां जीप लागली तांचो जागो हेरांनी भितर गेल्लो तो फाटीं मेळ्ळेल्या पासत देवाकर गाणी होकलाप दितात दैवी कलोरेत्र मंदिराक आयल्या उपरांत भाव भयणी मदें आसलो व्याज मनस्ताप पयसो सोन जागो बरो तरान वांटो करून घेतल्या पासत देवाकर गाणी होकलाप दितात आजपर्यंत आसलो पिडेस्त मोर्चो आसलो फाटीं आयिल्ल्या पासत देवाकर गाणी होकलाप दितात वेळार तांच्या बांयंत उदक मेळिल्ल्या पासत बांय करता आसतना देवाकर गाणी होकलाप दिता बोरवेलांत ती बरें उदक मेळ्ळां परिक्षेंत पास जाल्यांत बऱ्यांतल्या बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळ्ळा परगांव वचूंक साध्य जालां थंयसर बरें काम मेळिल्ल्या पासत देवाकर गाणी होकलाप दितात भुरग्यांचें देणें जाल्ल्या पासत ती हर गाणी होकलाप दितात कुडींत एक विशेश तराची पिडा आसली आनी कात सगळी विद्रूप जाल्ली दैवी कलोरेत्र मंदिरान मागणें केल्ल्या वरवीं बरें जाल्ल्या पासत देवाकर गाणी होकलाप दितात आमी म्हणया हर गाणी होकलाप तुका सोम्या जेजू हर गाणी होकलाप तुका सोम्या जेजू मोगाचें न्हू आनी विविध त्या वचत मागो विलो दिला तांच्या खातीर मागचें आमचें भाग जावन आसा एरिका आरान्ना कॅनडा हानिया पेरेरो वेणूर एक बरी सैरीक जावचे पासत जॉयकस डिसोजा मुंबई बरी भलायकी लाभचे पासत एपिफानिया डिसोजा ब्रह्मावर बरें काम मेळचे पासत डॉफर युनिवर्सिटी मस्कट आनी मेडिकल सायंटिस्ट डिग्री मेळचे पासत जाता तितले बेगी मेरी अनिता डिकोन्ना बरी सैरीक जावचे खातीर मागोवंक उलो दिला सर्जरी जाल्ले घाई गुण जावचे खातीर मागोवंक उलो दिला गोवा बैला मदें आसलो मनस्ताप पयसो वचून माया मोगान जियोवचे पासत परगांव वचूंक आनी विशेश जावन इस्रायलाक विजा वेळार मेळचे पासत रीण आसलें फारीक जावचे पासत आनी जर्मनींत तशेंच फ्रांसांत तशेंच UK आयर्लंड आनी कॅनडांत थंयसर परमनंट विजा वेळार मेळचे खातीर बरें काम मेळचे खातीर फुडार बरो जावचे खातीर कुवेटांत थंयसर केमिकल प्लांट ब्लास्ट जाला तांत जायते जाण घायल्यात एकलो ऑलवेन म्हणल्यार आमचे कंसो मनीस तो 80% बंद जाला ताणें गूण जावचे खातीर बरें जावचे खातीर आनी घराक बांदूंक सर केल्लें काम आतां पावस आयल्यार वेळार तें बऱ्या तरान अखेर जावचे खातीर आनी कुटुंबान माया मोग आनी एकवट येवचे खातीर सांगाता मॅडम आमी मागया आनी विशेश जावन आतां 13 तारखेतान 16 तारखेपर्यंत विशेष कन्नडा रितीर आसा ब्रदर अँटोनी राज्य हांगासर येवंसर आसा तशेंच ब्रदर शिजू हांगासर येवंचेर आसा अपुर्बेची रितीर चड आनी चड लोकांनी येवन बरेपण जडच्या खातीर आमी मागया फ्रॉम June 13 to 16 there is special Kannada retreat of inner healing ಸ್ವಸ್ಥತೆಯ ಬಿಡುಗಡೆಯ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರ ವಿಶೇಷ ಅಭಿಷೇಕದ ಈ ಕನ್ನಡ ಧ್ಯಾನ ಫಲಭರಿತವಾಗುವಂತೆ ಹೆಚ್ಚು ಜನರು ಬಂದು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರಲ್ಲಿ ಅಭಿಷಿಕ್ತರಾಗುವಂತೆ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಒಂದು ಸೇರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ ಆಯ್ಕಂ ಚೇಂ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ येसुम्या आयकम चें प्रार्थना येसुम्या मगाच्यानो आमी मरण पावले आमच्या मालगड्या पासत मागया देवादीन ब्रायन सल्डाना मुंबई अनाथ आत्म्या उडास करता लेतिसिया मोंतेरो 20th डेथ एनिवर्सरी लॉरेन्स मोनिस मडंत्यार देवादीन लुईस आनी स्टेला डिसोजा मुल्की कुटुंबांत सरलेल्या सर मालगड्यांचो फॅमिली ट्री उडास करता सुनील लोबो टोरोंटो कॅनडा देवादीन लॉरेन्स मोनिस मडंत्यार लॉरेन्स जोसेफ अल्मेडा पुणे लिओ बल्तजार डिसोजा आनी पास्किन मस्कारेना स्किन्नी गोळी
मेबल रॉड्रिगस आनी कोटाम देवा दिन जाल्ल्या कुटुंबाच्या संन्यास उडास करता लिल्ली आल्वारेस मुक्का 70th डेथ एनिवर्सरी आयरीन मिनेजेस मुंबय ससनास विषय दी तांकां ये समिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोती समाधानेंत विषय घेवन दी आमीन सरलेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विषय घेवन दी आमीन बोपय सक्रांचे आशीर्वाद दोडया बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट काल आमी म्हणया तुका हांव वंदिता तुका हांव हर्शिता तुजो हांव मोग करता तुका हांव वंदिता तुका हांव हर्शिता तुजो हांव मोग करता तुका हांव वंदिता तुका हांव हर्शिता तुजो हांव मोग करता हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळोन म्हणून बरोन वमतोच्या मापान तें मेळो म्हणून जो आमच्या वांजेल 10 वर्सां 10वी बोळ भोवमोगाचें न्हू बरोन वमतोच्या मापान समी जेजू थंय जिवीत आपणावचे खातीर दैवीक रेतेर मंदिरांत वस्तेचे रेतेर ह्या फावटी कोंकणींत जुनाच्या 20 तारखेर तावन 20 आनी 3 तारखे पर्यंत आसतली जून 20th to 23rd ही वस्तेचे रेतेर ब्रेस्तारा सांजेर सुरू जाता एका वेळा ब्रेस्तारा सांजेर येवंक जायना जाल्यार शुक्रारा सकाळीं तुमी येवयेत शुक्रार शेनवार आयतारा दनपारां फाटीं वचयेत 20 आनी 3 तारखेर जून 20th to 23rd कोंकणी स्पेशल रिट्रीट ऑफ इनर हिलिंग डेलिव्हरन्स अँड अनॉइंटिंग ऑफ द होली स्पिरीट पवित्र आत्म्याची विशेष अभिषेकाची ही रेतेर खंडीत जावन तुमी सुकय नाका तुमकां सगळ्यां मोगाचो स्वागत जुनाच्या 20 तारखेतान 20 आनी 3 तारखे पर्यंत ಪ್ರವೇಶಿತ ಗವ್ಯ ಗೀತ್ ನಂಬರ್ ಎ 37 ಪಾಣಸಂಕೋ 32 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 32 संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हर्शिता आमचेर तुवें वतुल्ल्या सर्देऱ्या पासो अर्गां भेटयता दिनवाशी काळजा बापय मोगळ तूं आमचो जावो राखताय आमकां सदां नीत मोगा सुखा दुखान दिवन आमकां जाताय आमचो बळवून सांबाळना संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हर्शिता आमचे तुवें वतुल्ल्या सर्देण्या पासो अर्गां भेटयता दिनवासी काळजा शांतीसीम त्रिंदातीक मान करया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा सदां काळ तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो अधिक मोगाचे न्हू आज आमी सांत बार्नाबास धर्मदूत वा आपोस्तलाचे स्मरण आमी करता तो एक भक्तिवंत मनीस जावन आसलो प्रामाणीक मनीस पवित्र आत्म्यान भरलेलो आनी विशेष भावार्थान भरलेलो मनीस जावन आसलो तो 12 जाणां आपोस्तलां पैकी एकलो न्ही तो सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांक पवित्र आत्म्याचो अभिषेक पेंतकोस्ता वेळार जाल्ल्या वेळार थावनच हो बार्नाबास तांच्या सांगात आसलो ताच्या वावरान तो धर्मदुतां बरी आनी आपोस्तलां बरी जालो देखून पय सभेच्या सुरवेर तावनूच ताका धर्मदूत वा आपोस्तल म्हणलें नांव आयलें बार्नाबास म्हळ्यार नाबास म्हळ्यार बुजोणेचो पूत असलें बरें नांव ताका आयलें म्हळ्यार जायत्या जाणांक ताणें बुजयलां व्हडा उमेदीन सुवार्ता परगट केल्या कठीण परिश्रम करून देवाच्या रासा खातीर तो वावुरला ताच्या फेस्ता दिसा ताच्या परबे दिसा ताच्या स्मरणा दिसा म्हाका जेन्ना आमकां जायतीं लिसांवां शिकोवंक आसा आमी आमच्या जिवितांत विशेष तरान प्रामाणीक जायचे सत्यवंत जायचे पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जाल्ले जायचे आनी आमच्या जिवितांत हेरांक आमी बुजयचे आनी गूढ भावार्थाचे आमी जायचे सांत बार्नाबास आमा समेस्त बसो तूं विनंती करून दी
आनी ताचे बरेंच आमी जावच्याक एक घडी भर मोगाच्यान आमी दोळे धांपया. आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमची सुखी वळखून घेवन देवा कडचें बक्षणे आमी मागया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत बगे सदांच संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. सर्वेस्परा बाबार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या भाग्यवंत बार्नाबासाक तुवें अनभवर्त्यांक तुज्या शुभ वर्तमानाचो दूत करून धाडलोय. उतरान आनी देखीन जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगट करूंक आमकांय तुज्या उर्बेन भर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवण चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. सोम्या जेजूची सुवार्ता जैतीं सतमणूंक लागली आनी ताचे थंय परतली. ही खबर जेरुजलेमांतल्या पवित्र सभेच्या कानाक पडली आनी तिणें बार्नाबासाक अंतियोखाक धाडलो. हाणें थंय येवन देवाचे कृपे वरवीं जातलें तें बरेंपण देखलें आनी तो संतोसलो. सगळ्या काळजान सोम्याक विश्वासी रावोंक ताणें तांकां उमेद दिली, कित्याक तो एक बरो मनीस, पवित्र आत्म्यान आनी भवर्तान भरलेलो तसलो. अशें सोम्या जेजूचो पाटलाव करतल्यांचो संको जैतो सोडलो. उपरांत बार्नाबास सावलाक सोदून तार्साक गेलो. थंय सावल मेळटास ताका अंतियोखाक आपूण हाडून आयलो. एक सगळे वर्सभर ते थंयचे पवित्र सभेन जियेले आनी जायत्या लोकांक शिकयत आसले. आनी अंतियोखांत शिसांक पयले फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. अंतियोखाच्या पवित्र सभेन थोडे प्रवादी आनी शिक्षक आसले ते हे: बार्नाबास, निजेर म्हणजे काळो म्हणटात तो सिमांव, सिरेनकार लुसियो, हेरोद उपाराया सवे ल्हानवड जाल्लो मानाहेन आनी सावल. एक फावटी उपास धरून ते सोम्याक आराधन करीत आसता पवित्र आत्म्यान तांकां सांगलें, बार्नाबासाक आनी सावलाक हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामा पासत विंगड करा. उपरांत चडीत उपास आनी मागणें कर जाल्या उपरांत तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. जनांगांक श्रेष्ठपरान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगांक श्रेष्ठपरान आपली सडवण कळीत केल्या. श्रेष्ठपराक एक नवें गीत गया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्यां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपणायलां. श्लोक. जनांगांक श्रेष्ठपरान आपली सडवण कळीत केल्या. श्रेष्ठपराक आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगां हुजीर आपलें नितीवंतपण ताणें उगडलां. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या दृढ मोगाचो आनी विश्वासपणाचो ताणें उगडास काडला. श्लोक. जनांगांक श्रेष्ठपरान आपली सडवण कळीत केल्या. प्रितुमेर शेकाणशेक सगळ्या लोकांन आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर भूनिवासियानो,
सुरेस्परा जैतासो ताळो काडा उल्हासान गितां गावून ताका वखणा. श्लोक. जनांगांक सुरेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. किन्नारी हाती घेवन ताची स्तुती करा. विनो वाजोवन मधुर संगीत करा. तुतुरी कोंब फुंकून सुरेस्पराक रायाक जैत मागा. श्लोक. जनांगांक सुरेस्परान आपली सोडवण केल्या. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. वसा आनी सोमेस्त परजांक मुझे शिस्करा म्हणटा सुरेस्पोर. आनी हांव सर्वय काळी संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत मातेवा प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या धर्मदूतांक सांगले, वेताना सर्गींचे राज्य लागीं पावला म्हणलो संदेश पासारीच वसा. पिडेस्तांक गुण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडकारांक नितळ करा, देंवसारांक धांवडया. फुंक्याक तुमकां मेळ्ळां, फुंक्याक तुमी दिया. भांगार रुपें वा तांबे लेगून तुमचे पोतयेंत दवरी नाकात. पैणाक भुती जावं, बदलूंक दोगलो जावं, पांयांक वाणो वा हातांत धांडो जावं घेनाकात. कित्याक वावरेड्याक आपली पोड फावो. खंयच्याय शारांत वा हळ्ळेंत तुमी रिक्तस, थंय खुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया. आनी थंयचे भायर सन वसासर तांगेरच रावा. त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा. त्या घरची तुमकां स्वागत दिती जाल्यार तुमी मागलेलें समाधान तांचे सवें रावो. पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच पाटी येवं. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. आमच्या समया जेजू क्रिस्ततय अधिक मोगाचें नांव. सांत बार्नाबासा विशांत आमी नियाळ करता आसतना धर्मच्या कृत्या बुकांत बार्नाबासा विशांत विशेष संगती आमी समजून घेता. बार्नाबास 12 जाणां आपोस्तलां पैकी एकलो न्हय तरी, म्हळ्यार जेजून नेम्यारलेल्या 12 आपोस्तलां पैकी धर्मदुतां पैकी एकलो न्हय धरलो जाल्यार सुरविल्या क्रिस्तांवांक ते सांगता सुरवेर थावन तो आसलो. आनी धर्मदुतां बरींच आपोस्तलां बरींच तो वावरलो. देखून धर्मदूत आपोस्तल म्हणलें ताका नांव आयलें आनी तो विशेश मुखेलपण घेतलो. तो एक बरो मनीस पवित्र आत्म्यान भरलेलो आनी गूंढ भावार्थ असो व्यक्ती. तो येतना सावल क्रिस्तांवांक दोगदूसो व्यक्ती बदलोन पावल जावन सुवार्ता परगट करता आसतना जायते जण क्रिस्तांव जाता आसतना अंत्योका थावन सावलाचे वावर पळोवन सावला विशांत खबर फाटीं दिवंक नेमयारलेलो व्यक्ती बार्नाबास जावन आसलो. धैर्यान तो वेता आनी सावला सांगता रावता आनी तो जाणा जाता जें कितें सावला थंय घडलां तें सगळें देवाच्या पवित्र आत्म्या वरवीं घडलां, देवाच्या विशेष आशिर्वादा वरवीं घडलां म्हूण तो दृढ पात येता. आनी सांगताच सावला सांगता वावरून थंयसर शुभ वर्तमान तो परगट करता. आनी उपरांत सावलाक घेवन तो अंत्योका येता आनी धर्मदूतांक आपोस्तलांक सांत पेद्रूक आनी तेज्या सांगात्यांक सांत पावलान मेळाशें करता. आनी उपरांत केदाळे मागण्यांत आनी ध्यानांत रावता आसतना देवाचो संदेश येता पावलाक आनी बार्नाबासाक. सर्वेस्पर देवूच विंगड करता जेंतिलांक सुवार्ता परगट करचे खातीर. हो वावर सावला सांगता वा सांत पावला सांगता बार्नाबास बऱ्या तरान करता आनी चड लोकांच्या परतवणेक कारण जाता. अखेर पर्यंत तो भावार्थांत तीर रावंक हेरांक संदेश दितालो. तो खरोच भावार्थांत अखेर पर्यंत तीर रावलो आनी सोम्याक साक्ष दिवन एक वर्त्या महिमेचें मोन तो मेलो. देखून आज तो आमकां एक देख जावन आसा. आमी आमच्या जिवितांत धर्मदुतां बरी आपोस्तलां बरी वावरी जाय. म्हणजे आमच्या जिवितांत आमी बरे व्यक्ती सताचे प्रामाणीक आमी जाय. पवित्र आत्म्यान आमी अभिषिक्त जाय. कॅरिस्मॅटीक तरान
पवित्र आत्म्यान मागणी करीत देवा ती मोगाचो संबंध आनी एकवट दवरून आमी मागास एक गूंड भावार्थान आमचो भावार्थ आमी प्रकट करी जाय पयलें आमचें कुटुंब समया तें सोडवण जोडलेलें तशें आमी करी जाय आनी उपरांत आमच्या समुदायांत आमच्या वाड्यांत आमी भोव आपुरबायेन वावरी जाय फिरगजेंत फिरगज विगारा सांगता भोव आपुरबायेन आमी वावरी जाय आनी आमचें भावार्थी जिवीत बऱ्या तरान जिये जाय हर एक आयतारा सुखान आसतना आमचो कायदो पाळण इगर्जी वचून मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवचो इगर्जेच्या सर चटवटिकेनी आमी वांटो घेवन आमचो भावार्थ हेरांक प्रकट करूंक हर तरान आमी प्रयत्न करीचे सांत बार्नाबास आम्हा समेस्त बसो तूं विनंती करून दी गीत नंबर C48 पानसंको 116 पेज नंबर 116 भेटे ही कानिक बापा उंड्या वैनाची भक्तीन समर्पित ही कानिक मोगाची कानिका संगी भेटयता जिनी ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोनी आमची स्वीकार कर पावन कर कानिकी आमची मोगाचो उपकार जावं तुका भेटोवची सर्गीच्या देण्यानी बरजिनी आमची कुरपादी जियेवच्या जिनी मोगाची स्वीकार कर पावन कर कानिकी आमची मोगाचो उपकार जावं तुका भेटोवची सर्गीच्या देण्यानी बरजिनी आमची कुरपादी जियेवच्या जिनी मोगाची भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या सर गरजा आनी आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातान तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पयस जादवा सविस्पोर म्हणून घे बापा आमी तुका भेटयता त्या देण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल परदेशी लोकांक खऱ्या भावार्थाचो उजवाड दिवंक भाग्यवंत बार्नाबासाच्या काळजांत तुवें पेटयलेलो तुज्या मोगाचो उजो हे भेटवणे वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय आनी लागशिल्ल्या तशेंच पयशिल्ल्या लोकांक क्रिस्ती भावार्थ उर्बेवंत दर प्रकटणार आमच्या मदें उपजय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुजे पवित्र सभा पवित्रतेची गुणां जावन ह्या संवसारांत सदांच उरच्याक आनी सर्गीची शिकोवण सगळ्या मनशां प्रकट करच्याक दुयेंती धर्मदुतांच्या बुनयादीचेर थीर आनी घट बांदून दवरल्याय देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान सर्गींच्या सर तुज्या दळबरां संगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता पवित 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 दळबरांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्यास कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी समया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पूंची
म्हज्या समया म्हज्या देवा. त्याच परेन जेवण जाता समया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी हाल्स घेतली, तुका धीन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घुट परगटुया. सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू जीवन जाला. हो भावार्थाचो घुट आमी परगडता, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंड आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती आसा की वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या समेस्तांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगती, भगवंत जुजेचो निश्कळवंत पती, भगवंत धर्मदूतांनी स्वरकाळी तुका मानवल्यांत, सांत बार्नाबास, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजे फेर्नांडमेट्स, ह्या सुडीचे ते माटतीर सांत, ह्या सगळ्या संत भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंधनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू सांगाता मेळोन बापाचें राज्य आमच्या मदीं येवच्याक व्हडा भक्तीपणान आमी मागोया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नांतले आमकां सदांच निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवो शानत्र एकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्ता. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां तुज्या कुशा प्रमाणे शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या समयाची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. माया म्हाका सगळ्यो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. शालोम. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी आपली कूड तो मोडटा ताचे रगत तो वरयता आनी ह्या दैवीक जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D21 पान संख्या 147 पेज नंबर 147.
सोडवून दारा ये म्हज्या काळजांत आनी भिडार थंयसर जेजू सोडवून दारा सोम्या म्हज्या मोगात तुजो हांव मोग करता म्हाका सगळोच दिता तुका घेवका शेता हांव तुका सेवकला लेता ये तूं काळजान म्हज्या ये म्हज्या काळजान ये म्हज्या काळजान जेजू सोडवून दारा ये म्हज्या काळजांत आनी भिडार थंयसर जेजू सोडवून दारा मोगाळा जेजू जेजू तूं म्हज्या काळजांत आयलाय तुमच्या काळजांत आयलाय म्हज्या काळजांत तूं सदांच राव तूं सदांच राव सांत बार्नाबासा बरी सांत बार्नाबासा म्हाका एक बऱ्या काळजाचो कर बऱ्या काळजाचो कर पवित्र आत्म्यान अभिषेक जावन आत्म्यान अभिषेक जावन सुवार्ता परगट करूंक स्वता परगट करूंक म्हाका सुटसुडीत कर सुटसुडीत कर सम्या जेजू सम्या जेजू सदांच म्हाका सदांच म्हाका तुज्या एकवटांत एकवटांत आनी तुज्या संबंधांत दवर संबंधान दवर आमेन आमेन प्रार्थोया प्रितीच्या बापा भगवंत बार्नाबास तुझ्या धर्मदूताच्या परबे दिसा ह्या पवित्र जेवणान सासणीक जिविताची खात्री तुवें आमकां दिल्या आहे जे आमी आतां खुणांनी संभ्रमता तें दैवीक जिवीत आमचें पॉयंट समतस सर्गी महिमेन भोगूंक आमकां पावय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन ह्या हप्त्यांत एक विशेष कन्नडा रितीर आसा ब्रदर अँटनी राजी आनी ब्रदर सिजू हे दोगी पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त व्यक्ती पळय सगळ्या कर्नाटकांत सगळ्या गांवांनी भोवन ते रेतेर दिवन आसात जायते बरेपण लाभलां ते दैवीकोल रेतीर मंदिराक येतले ब्रेस्तारा सांजेर शुक्रारा शनिवारा रेतीर आसतली आयतारा दनपारा पर्यंत ब्रेस्तारा दीस तुमकां येवंक जायना जाल्यार शुक्रारा तुमी येवयेत आनी अशें शुक्रारा शनिवारा आयतारा दनपारा पर्यंत एक बरी रेतेर करून पवित्र आत्म्यान विशेष तरान अभिषेक्त जावंक तुमच्या हर एका गरजांचेर आशिर्वाद जावन घेवंक तुमकां एक वर्ता अवकाश वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विजीत कृत्यांनी हाडटा तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडटा अर्गां तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रस्तार तूं रस्ता तुझे नाव पवी जावं गावान गा रस्ता तूं रस्ता तुझे नाव पवी जावं गावान गा तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विजीत कृत्यांनी हाडटा तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडटा